आंदोलन करपी तरणाट्यांक वाळवी म्हणपी भाजप फुडो. आदले खासदार आणि एनआरआय व्यवहारांचे आयुक्त नरेंद्र सावयकार हांच्या वक्तव्याचो एनएसयूआय गोय घटकानं खर उलो मारून निषेध केला. सावयकार हांणी 24 वरांच्या भितर कोणायच्योय अटयो न दवरता जाहीर माफी मागची आणि तांकां एनआरआय व्यवहार आयुक्त पदावयल्यान बेगीन काडून उडोवचो अशी कडक मागणी एनएसयूआयनं केली आसा. ह्यो मागण्या मान्य न झाल्या पुराय गोयभर खर आंदोलन करपाचो शिटकावणीचो इशारो एनएसयूआय गोयनं दिला. काल तुम्ही पळयलां आसतलें गोंयच्या आदल्या खासदारान नरेंद्र सावयकर हांणी एक स्टेटमेंट दिलो पब्लीक डोमेनान की इंडियेचे यूथ जे आसा ते टर्माइट्स म्हणून. हेमीच हेच्या पयलीं आनीक टर्म दिल्लो इंडियाच्या युथाक की आमी कॉक्रोचीस म्हणून, आनी काल तेणी एक न्यू टर्म वापरला तो म्हणल्यार टर्माइट्स म्हणून. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें टर्माइट ही एक असली कीड जी कसलीच ओस खाता आनी सुकयता. हांव नरेंद्र सावयकाराक इतलेंच विचारूंक सोदतां, टर्माइट जे शब्द आसा ते तुमच्या पाटेक सारके सोंपता. कित्याक म्हणटा हांव? कित्याक जे भाशेन टर्माइट सगळ्यो ओस सुकयता तेच भाशेन तुमची पाटी आयज इंडियाच्या युथाचो फ्युचर तशेंच आमच्या स्टुडंट्साचो फ्युचर काबार करपाक लागला. हांव मागतां ताणें जे भाशेन ताका इतली हिम्मत येयली पब्लीक डोमेनान येवन हो टर्म वापरपाक, तेच भाशेन ताका हांव डिमांड करतां आनी सरकाराकूय डिमांड करतां की ताणें भायर येवचें आनी पब्लीक डोमेनाक एक अनकंडिशनल एपॉलॉजी ताणें दिवची. ना जाल्यार एनएसयूआय गोवा विल बी फोर्स्ड to conduct a protest against you and your government.